नमस्कार. हांव राजेश तारकार, फाउंडर चेअरमॅन ऑफ राजदीप बिल्डर्स प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनी. आज आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांचो 53rd बर्थडे आसा. तांकां शुभेच्छा आनी अभिनंदन. आमकां इतले एनर्जेटीक यंग सीएम, लॉंगेस्ट सर्विंग सीएम फॉर बीजेपी पार्टी मेळिल्ली आसा आनी गोंया खातीर खूब कितें केलां आनी करपाक संदी आसा, यंग आसा. डिफिकल्ट टास्क त्या वेळार तांच्यांनी परफॉर्म केल्या म्हणून म्हाका तेजी सदांच उडीक दिसता. सगळे बरें आसतना सगळे परफॉर्म करता, पण कोवीड सारकिल्लो डिफिकल्ट टायम, तातूंत फायनान्शियल क्रायसिस, तातूंत सगळी सिस्टम अशी बंद पडलेल्या सारकी, अशा काळांच्यान भायर सरून इतलो बरो सुंदर गोंया खातीर आमकां डेव्हलपमेंट जो आमी केन्ना चिंतलोच ना. त्यामुळे आमचे सारकिले बिझनेसमॅन आसात तांकां उर्बा मेळ्ळी की आमी आनीक बिझनेस करुया, वाडोवया. म्हणटा आमच्या गोंया खातीर अशा तरेचे धडाडीचे सीएम आमकां लाभल्या म्हणून थँक्यू सो मच फॉर द बीजेपी पार्टी एंड आवर पीएम मोदी फॉर सपोर्टिंग गोवा फॉर द ग्रोथ. ताज्या बरोबर एज्युकेशन लेवलाचेर सुद्दां तेंच्यांनी खूब रेव्होल्युशन केलां. खूब वेगळे वेगळे स्वयंपूर्ण गोवा हाकाय सपोर्ट केला. अशा वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांच्यान गोंया खातीर खूब कितें करपाची तेंच्या धडाडी आसा आनी देवा कडेन, श्री कृष्णा कडेन म्हजी हीच इच्छा की तेंचें आरोग्य, तेंचो सपोर्ट सिस्टम फ्रॉम गोवा तांकां अशीच मेळची आनी गोंयचो आमचो असोच प्रोग्रेस जावचो आनी आमच्या सारकिले लोकल जे बिझनेसमॅन आहा गोंयच्यान तांकां तो खूब सपोर्ट करता, तांची खूब काळजी घेता. म्हणून म्हाका तेंचें कौतूक दिसता. त्यामुळे तेंच्या ह्या 53 बर्थडेच्या निमतान तांकां परतून एकदां खूब शुभेच्छा आनी खूब तांकां देवाचो आशिर्वाद असोच उरचो आनी गोवा फलचो फुलचो अशी विनंती. जय गोवा.